हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे,
हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, कृष्ण कृष्ण हरे हरे, कृष्ण हरे राम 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 हरे हरे, राम हरे राम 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 हरे हरे, राम कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जय श्री कृष्ण। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा. विघ्नेश प्रभू भारी लायक जावन तुमगेले प्रयत्नशील आहे. फर्स्ट टाइम विघ्नेश प्रभूना भागवत पुराण कोंकणींतू म्हणचे तांणी भजन पुरा म्हणता आसाची तांणी अर्थ जॉइन जाल्ले भागवत पुराणांतू वेंकटेश प्रभूले आदेश अनुसार तांणी जॉइन जाल्ले आसा. तांणी ओटू फ्रेंड्स जावन आशिल्लेची. तुमका मस्त धन्यवाद प्रभुजी. तुमका इतले लायक जावन तुम्ही प्रयत्न करून हरे कृष्ण महामंत्र आज सांगिले. थैंक यू वेरी मच. आता तुमका सक्कड सुपरिचित जावन आशिल्ल्या गणेश प्रभू आणि तांगेले पुतू चरण आणि आता कीर्तन म्हणून वताची नेक्स्ट 20 मिनिट तांगेले तुकून भजन आणि कीर्तन ऐकूया. ओवर टू यू गणेश प्रभू. तांणी बँगलोर ऑडिबल असो ऐकत असो आहे. वही प्रभुजी क्लियर असा ऑडिबल असा. थैंक यू. फर्स्ट ऑफ ऑल अ बिग हरी बोल टू विघ्नेश प्रभू. विघ्नेश प्रभू कहते बिग हरी बोल. फर्स्ट टाइम तांणी इतले चंद जावन कीर्तन म्हणिले. थैंक यू विघ्नेश प्रभू. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. थैंक यू. ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः. हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये.
वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्णा कृष्णा
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama,
Hare Krishna Krishna
Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Govinda Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Govinda Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Govinda Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Govinda Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Govinda Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Govinda Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Govinda Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा की जय, श्रील प्रभुपाद की जय. हरि हरि बोल, हरि हरि बोल. लायक जान सांगला चरण पै प्रभू की जय. चरण पै कितले क्लास आणतो? थर्ड. कितले वर्ष झाले शिकच्या तबलो? तबला 2 वर्ष. 3 वर्ष. हाँ, ऑलमोस्ट 3 वर्ष. ऑलमोस्ट 3 वर्ष. हरि हरि बोल. श्रीमद् भागवतम अंतु 10 धंच स्कंद अंतु 45th चॅप्टर सांगता कृष्ण
धन्य काही तो आनो अम्मा कोण या करता म्हणाले त्यांची अंगा बापूसुई पूतुई ತಂಗೆಲೆ ಕೃಷ್ಣ ಭಾವನ ಅಮೃತ ಅಂತ ಕಶಿ ಒಟ್ಟು ಜಲ್ಲೇಜ್ ಪಡಕ ಮಾಡಲ್ ಬಿಗ್ಗೆಸ್ಟ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಯಾ ತನಿ ಗಣೇಶ್ ಭಾई ಪ್ರಭು ಅಮ್ಗೆಲ ಹಿಸ್ ಗ್ರೇಸ್ माधव शरण प्रभु लनी हर ग्रेस आम्हाला भक्ती माताजी लोटू बैंगलोर अंतु इस्कॉन अंतु सेव करता सजी एज अ फुल फैमिली they preaching आणि कीर्तन्स क्लासेस पूरा कंडक्ट करता सजी వాళ్ళ ತಂಗೆಲೊಟ್ಟು ತಂಗೆಲ पूत जावनश चरण प्रई इतने लायक कोरनु अन्नालೊಟ್ಟು सपोर्ट कोरनु कीर्तनम का लास्ट 20-25 मिनिट्स कंटिन्यूस विदाउट ब्रेक्स सांग भजन केलेलं देवाला नाम मस्त मस्त धन्यवाद प्रभू तुमका धन्यवाद प्रभू ये अपॉर्च्युनिटी दिला धन्यवाद प्रभू या सेवकाचे अवकाश दिला धन्यवाद प्रभू जय हो थैंक यू वेरी मच प्रभू थैंक यू प्रभू थैंक यू वेरी मच हरे कृष्ण हरे कृष्ण आजी आम्ही परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराजाला व्यास पूजा सेलिब्रेट करता असाची ते कितले इस डिवाइन ग्रेस शिला प्रभुपादाला ತಂಗೆಲೆ शिष्य जावनशील आम्ही सीधा माधव चरण प्रभूला घरकडे स्पॉटलाइट करता असाची पूज पुरत हे जाता त्याची पुढे ऑफरिंग्स महाराजाका दिवचे कार्यक्रम सूर कोरिया श्रीमद भागवतम अंतु अत्त संगील ದಂಚ ಸ್ಕಂದಂತುಚಿ 45th चैप्टर अंतु कृष्ण अंताई संदीपन मुनिक कशी पूज केलेला म्हणून दाखवून दित असतनी कृष्णा बुकांतु त्यांची चॅप्टर अंत अस अंत कसं सांगतात म्हळरी कृष्ण परमात्मा जावनशील त्यालेरी खुद जाऊन एक उदाहरण कृष्ण दाखवून दित असं कृष्णाने बलराम की गुरुल स्थान कसले म्हणून वृंदावन अंतु 1976 शिला प्रभुपादाला एक लेक्चर अस सप्टेंबर 4 ताक तंतु शिला प्रभुपाद सांगतात की गुरु इज टू बी रेस्पेक्टेड एज गॉड देवाल वरी गुरु का आम्ही आज्ञा तंगेल स्वीकार करका तंका आदर देव का म्हणून इत्तिमितिना म्हणून त्याच्या क्वालिफिकेशन कसले म्हणलं निमगेलेरी गुरु म्हणलं त्यांनी ತಂಗೆಲೆ आचार्य तुकुनु ऐकूच मात्र ತಂಗೆಲೆ ऐकूनु जेव्हा वाजूनु आमक सांगून दिवचे आचार्योपासनम भगवद्गीतान सांगिल असं व्यासदेव एक आचार्य जावनशील त्यांची व्यासदेवाला जन्मतिथीक आम्ही व्यासपूजा म्हणताची व्यासदेव श्रीमद भागवतम अंतु आम्ही मुख्य स्थान दिलेलं असं व्यासदेवाका श्री भगवद्गीतान सांगिलस की मद भक्ता पूज्य अधिक्या आणि लोकस्य जनतो विद्वांस चरिके स्तवा सत्वता विद्वान म्हणल कोण म्हणून सांगता असाची विद्वानो अशी नाही की कंचे एक ग्रामर सांगची की नंतर कसले एक श्लोक चंद कोण सांगचे ते मात्र नाही ತಂಗೆಲೆ गुरु परंपरे तुकुनु कोण येत की आणि गुरुल वाक्य कोण आमक सांगून दिती तक्क विद्वान म्हणताची म्हणून अशीची आजी आम्ही परमपूज्य राधानाथ स्वामी महाराज लुडगास काणू ತಂಗೆಲೆ व्यासपूज कोरिया ತಂಗೆल तिथी प्रकार 3 तारीखे कशीला व्यासपूज तिथी आणि 7 तारीखे कॅलेंडर प्रकार आशिल्ले ತಂಗೆಲೆ फर्स्ट अभ्यर्थन करता असं हर ग्रेस अमला सीता माताजी आणि हिज होलिनेस गोपाल कृष्ण स्वामी महाराज डिसायपल आणि फर्स्ट ऑफरिंग्स त्यांनी दिता असाची ओवर टू यू माताजी हरे कृष्ण Hare Krishna Prabhuji, thank you so much. Actually book distribution and येईल असा आणि मग तुम्ही opportunity देऊ नो like I'm simply blessed. आज His Holiness Radhanath Swami Maharaj Vyas Puja म्हणणारी what should I say? Radhanath Swami Maharaj is like
ओशन ऑफ ह्युमिलिटी म्हणता पळय तशी. आणि आय हॅव सीन की तांगेल कितले डिसायपल्स आसाची. फर्स्ट बीइंग मुरलीधर चरण प्रभु, so far as I know. तांगेल निमित्तान I became part of Bhagavad Purana. So I am directly, indirectly like fortunate आणि thankful to His Holiness Radhanath Swami Maharaja. तांगेल क्वालिटीज सांगची बद्दल आम्ही तांगेल ग्लोरिफिकेशन केले, आमगेले प्युरिफिकेशन जाता असा. नॉट की तांगेल दे आर लाईक ही इज जस्ट अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ कृष्णा. पण एक दोन उतर तांगेल बद्दल सांगचे प्रयत्न करता की तांणी म्हळ्यार कोणाकची आमगेल ग्लोरिफिकेशन म्हणा मटेरियल वर्ल्ड आन केल्यार आम्ही अगदीची बरे म्हूण लेखून घेता. पण तांणी अशी सांगले की this Vyas Puja day is like most austerity वाला दिवस म्हणून. आम्ही हे एकादशी निर्जल एकादशी केल्यार बी आमगेल तितलो ऑस्टेरिटी उरना तितलो तांकां हे व्यास पुजा दिवसा. रिजन बिईंग तांणी सांगता की केन्ना आमी कोणाले ग्लोरिफिकेशन करता पळय तेन्ना त्या मनशा एक इगो येता आणि टू फेस इगो इज द मोस्ट ऑस्टेरियर पार्ट. So he is always against this type of glorification because it becomes very much difficult for him also. Ego konana kadche jaina pade. So that was first and foremost. Anekit ki mari along ages before I heard one lecture and one point which I always remember and still remember, that is regarding chanting. तानी म्हळे आम्ही की कॉन्सन्ट्रेट कोण चॅन्टिंग करतात नव्हे सगळे लोक. पण आम्ही केन्ना 16 राउंड लास्ट राउंड केलेत पळय तेन्ना आमी अशी राउंड करता की हाजे नंतर आमी केन्ना करचे जात की ना म्हणून. आणि लास्ट बीड हा केनेत पळय इट शुड बी लायक की एनी मुवमेंट कुड बी अवर डेथ मुवमेंट म्हणताच पळय तस शिकून विचार करून आमी चॅन्ट करता. इट्स नॉट की भाई हा एकदम केअरलेसली चॅन्ट करचे जो विचार विंगड घेऊन करचे नाही. So these points which he said regarding chanting, I always remember. हालांकि practically I don't know whether I am able to implement or not, but I keep on memorizing कि नहीं आज मेरे last दिवस उठच्या फावत तो विचार करून आम्ही chant करका म्हणता पडे. These qualities and he's so simple म्हळ्यार तानी लेक्चर आणतू केन्ना लेक्चर बिगिन कोण सपोज करो थोड वेळ जाल्यार बी he takes permission from his disciples. Imagine being such a holiness, my Swamiji urnu bhi, then he takes permission. Can I take your permission to continue? अशी म्हणता इतलं विनम्र कोण उरच्या शकता आयची जगात सांगतो. आणि प्रभुपादान खंय तांक फर्स्ट मीटिंग आमची इतलं हजार गट लोकांमध्ये तांणी ही आयडेंटिफाईड आणि म्हणजे हिज नेम वॉज सम रिचर्ड स्लेविन्की म्हणून. पण पहिल्या दृष्टीन तू कश प्रभुपादाक भक्तिसिद्धांत सरस्वती स्वामी महाराजान कश म्हणली नव्हे की तू भायर देशा वचून प्रचार कर म्हणून. तशी राधानाथ स्वामी महाराजा मेळचे कशी तांणी म्हळी यू विल बी माय असिस्टंट इन दिस मुवमेंट म्हणून. कितले तांगेल तोंडाचेर एक ग्रेस उरच्या फावा म्हणून आमी विचार करता. And his contribution to ISKCON, to this movement is, it cannot be expressed in words at all. He's been doing since right from childhood. आणि मग मुरलीधर चरण प्रभू तुमगेल सगलोकल असोसिएशन मेळ तुमक एक चान्स दिलेली आसा. I am so grateful to you. That's what I could say. There are senior Vaishnavas who will be glorifying, and I don't know whether I'll be able to continue with this session today. Thoughtse ha book distribution आता येईल असकी ना म्हणून. Bless me, and I request all your elders blessings की marathon month बरे जाओ म्हणून. हरे कृष्णा. Thank you very much माताजी तुमगेला. I don't know whether I was audible or not, Prabhu. क्लियर असेल माताजी. बुक डिस्ट्रीब्यूशन मस्त प्रार्थना करता आम्ही तुमगेल बुक डिस्ट्रीब्यूशन समा लेवल वच्चो म्हणून चांग नमन वच्चो म्हणून. थैंक यू वेरी मच माताजी. हरे कृष्ण प्रभु. माधव चरण प्रभु जी तुमको संगीता ग्लोरिफिकेशन. हरे कृष्ण. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय श्रीमते राधानाथ स्वामी. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी निर्विशेष.
प्रभूजी ऐकूच आहेत ना? वय प्रभूजी ऐकत हरे आस कृष्ण. ऐकत आस प्रभूजी. हंगा सांगितलं की एक परफेक्ट शिष्य, परफेक्ट गुरु सांगितलं असं क्वालिटी आम्ही राधानाथ महाराजामध्ये आम्ही पडूच शकतात. सांगितले स्टेजारी त्यांनी भक्तींतू सुरुवात केली. त्यांना संपूर्ण सेवे दिली संगमदावर USN. त्यांनी सकाळ दूर सांजेपर्यंत जे काही सेवा असा क्लिनिंग पुरो, गायीचे दूध काढतो, देवाले DT वर्षी पुरो, कुकिंग सेवा आणि त्याची बरोबर त्यांनी जप आणि करत असले आणि रायटिंग करत असले आणि प्रभुपाद पुस्तक रीडिंग करत असले. पूर्ण दिवस ते त्यांनी ऍब्झॉर्ब करत असले भक्तिमय सेवेन. आणि ताजेन तांका आणखीन उत्साहाचं अशी दिसून येते. तांगेले कसले कंप्लेंट नाशिले, पूर्ण दिवस कुठू सेवे म्हाका करची पडटा. कंप्लेंट नाशिले तांका ताजेन ते आम्ही आता सेव करताना DT वर्शिप करच्या वेळारी मस्त पण ते आमका उरता नाव वर्शिप करता उरता. त्यांनी ते थंडी भितर जलकीची सेव करताना सकाळी सांजेरी दनपारा अशी कितली वेळ त्यांनी नाव चुरत असेल दिवसाक थंडीत. ते आम्ही उडगास धरतो. आणि केन्ना सांगताची एक भक्तीन तू आम्ही मुखारोच का जालरी भक्ताले सेवक आमका प्रभूजी तुमगेले वॉइस ब्रेक जावन तुम्ही कनेक्शन गेला की मग हरी बोल. तुमगेले कनेक्शन वॉइस ऐका ना. हरे कृष्णा. प्रभुजी ना कनेक्ट जाता है. आम्ही भक्ताल सेवक त्या आम्ही सेव करताची ऐकत असं आता ऐकतास प्रभुजी ज्याला ब्रेक जातास तुमगेले वॉइस. तुम्ही स्ट्रेट फ्रंट आर बस काय कॅमेराच्या. तुम्ही कॅमेरा फ्रंट बस का जाताल प्रभुजी तुमगेले वॉइस ब्रेक जाता असं. ऐकत आता ब्रेक जातास प्रभुजी तुम्ही कॅमेरा फ्रंट बस का जाताल तुमगेले ऑडिओ डिस्टर्ब जाता असं. हा हरे कृष्णा. ऐकतास प्रभुजी ऐकतास क्लिअर असं. येतोय. हा त्यांनी सांगताची केन्ना मी एक सेवाभाव सेवक गोपी भाव कसे गोपीर भरतो पदकमलीवर दास सांगेल असा तसेच आम्ही एक शुद्ध भक्ताले सेवक म्हणून
केन्ना आमी सेव करताची तेन्ना आमगेले जीवन आणतो नम्रता, शुद्धता आणि शुद्ध वैष्णवाल क्वालिटी, सहनशील आणि क्षमाशीलता येता म्हणून सांगतात आणि इतले नाही आमगेले एक फॉल्स अभिमान आणि अहंकार स्वार्थाचे प्रश्न येना केन्ना आमी हे भावनेन देवाला सेव करताची हे तांणी गेले लेक्चरांत सांगताचे आणि इतले नाही केवळ आम्ही जप करताना केवळ आम्ही जप मात्र करण्याची आम्ही ते जपाचे नामाचे आश्रय घेऊ का नामाचे पूर्ण आश्रय घेऊन आम्ही जप कर का त्यांना मात्र ते आमगेले जप सार्थक जाता म्हणून त्यांनी सांगितलं असा आणि प्रत्येक लेक्चरांत आम्ही ऐकताची की एक तणाकिंताची नम्र उरका म्हणून ते त्रणादपी सुनीचन प्रत्येक महाराजाच्या लेक्चरांतू आम्ही ऐकताच की त्रणादपी सुनीचन तरोरिव सहिष्णुनाम अमानेन मानदेन कीर्तनीय सदाहरी ते त्यांनी सांगताची आणि तांगील जीवनांतू त्यांनी आतापर्यंत ते हे करून घेतलाय अलवडसून घेतलाय प्रत्येक पण आम्ही पळयताची कोणीची आमगेले गोपीनाथ मंदिरांत तुम्ही पळयच्या पुरो तुम्ही गोपीनाथ मंदिरांत व्यासासन एकदम व्हड असा व्यासासन व्हड कसं नाक केले की मारी तांगेली कोणीची गॉड ब्रदर आणि प्रभुपादाले कोणी शिष्य आयले रे तांकां पहिले त्यांनी व्यासासनार बसयताचे तांगेले लेक्चर असले की ना कोणाले लेक्चर असले की सर्वांक तांणी वयर येवन बसच्या सांगताची आणि तांकां बी पहिले ग्लोरिफाय करून नंतर तांणी तांगेले लेक्चर चालू करताचे ऍक्च्युअली तांगेले लेक्चराकिंत जास्त तांगेले ग्लोरिफिकेशनाक टाइम लागता ते आम्ही तांगेल्याक पळोव येता तांगेले ते नम्रता तांतू दिसता आणि तांणी प्रत्येक लेक्चरांत बी आमकां त्याचीच मेसेज दिताच की आमकां हे त्रणात बी सुनयचें ना आमगेले जिवनांतू अलवडसून घेतल्यार मात्र आमी भक्तींतू एकदम बगी बगी आमी भक्तींतू प्रगती करच्या साध्य जाता म्हणून सांगता हरे कृष्णा श्री राधानाथ स्वामी महाराज की जय थँक्यू मस्त धन्यवाद प्रभुजी तुमका ऑफरिंग्स दिलेल्याक भगवद्गीतांतू 4 अध्यायांतू 34 वर्सान सांगता आसा तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानम् ज्ञानिनास्तत्त्वदर्शिनः आणि तू कसं सांगतास म्हळ्यार कृष्ण साक्षात परमात्मो अर्जुना सांगतास की तुमका ज्ञान मेळका जाल्यारी तुम्ही तुमगेल गुरुक अप्रोच करका म्हणून आणि तांगेल सेव करका म्हणून कितें म्हळ्यार गुरु तांकां तसले आत्मा गुरु तसले आशिल्ले आत्मा तांकां हे सत्य कसं म्हणून गोत आसा तांकांची ज्ञान उपासन करूं जाता म्हणून तुमकां दिवचें जाता म्हणून आता हांव ऑफरिंग्स दिवचे प्रयत्न करता नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते राधानाथ स्वामिन इति नामिने नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन इति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे प्रिय जावनशील परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराज गुरुदेव तुमका पादारविंदांतू नमस्कारू श्रीला प्रभुपाद तंगेले पादारविंद नमस्कारू म्हाका 2-4 वेळा महाराजाला पर्सनल असोसिएशन मेळचे भाग्य आशिल्ले तांतू 1 वेळा गोवर्धन इको विलेजांतू 2 वेळा गोवर्धन इको विलेजांतू 1 वेळा आमगेले हिज ग्रेस अनंत राघव प्रभुजी तंगेल कृपा मितीन महाराजा लगी वचू जल्ल आशिल्ले मिगेले चेअरमॅन जावन आशिल्ले कंपनीचे तंगेले एक पुस्तक घेवन हांव महाराजाक दिवचेक प्रयत्न करत आशिल्लो तेन्ना अनंत राघव प्रभुजीन म्हाका आनी मिगेल बायलेक वेट करूं सांगून महाराजा लागीं व्हरून आमकां अनुग्रह दिल्लो आसा जाल्यारी तांतू मस्त संतोष आशिल्लो आमकां कितें म्हळ्यार भायरची
आम्ही रातची जागेरी महाराजाचा नेवची भारी ऊण आहे महाराजांना इಟ್ಟು एक पण तांगा या गावांत येईल आशिल्ला जाल्यार मुख्य जावन महाराजाला तुका हांव शिकून कळल कसं म्हळ्यारी आम्ही प्रयत्न केलेला कसं म्हळ्यारी महाराजाला लेक्चरा तुकून त्यांनी कसं सांगताची म्हणाला त्या मना करून घेवन जलतितले प्रयत्न करून आमगेले जीवनांत मुखार सुचेगा कशी पळोवक का म्हणाला मना करून घेतील असं खंयचेय एक लेक्चर खंयचेय एक कथा सांगची फुडें त्या रेफरन्स करूक फस्ट महाराजाला लेक्चर आयकुचे आसा आणि शिला प्रभुपादाला लेक्चर आयकुचे आसा जाल्यार महाराजा लेक्चरान कसं सांगला म्हणून पळयले री तशीच शिला प्रभुपादान कसं सांगला म्हणून आमकां पळयलें कळटा म्हळ्यार सुरवेर सांगू असं शिला प्रभुपादात आणि मिगेल गुरु महाराजान म्हणून असं माय स्पिरिच्युअल मास्टर शिला प्रभुपाद त्यांनी अशी सांगितलं असं म्हणून सांगून त्यांनी सूर करचे आणि ते कथा फुल सांगून जाताची गुरु महाराजाला अनुग्रहान मी मा सांगू जाल्लेले म्हणून परमपूज्य राधानाथ स्वामी महाराजान सांगू असं तशीच त्या लेक्चर आमकां आयकतना भारी आमगेल मनांत कसले एक पण डाऊट असताना कसं लागता महाराजान आमकां आमगेल खातीर सांगिल्लें म्हणून दिसता तशी तांगेले चरणारविंदांत केन्नाय आमकां सानू नमुनेर धुळी जावन आसो म्हण सांगून प्रार्थना करता असं महाराजा पादार विधांत हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हिज होलीनेस राधानाथ स्वामी महाराज की जय. हरे कृष्ण. आता हांव अभ्यर्थन करता आसा हिज ग्रेस अनंत राघव प्रभुजी तुमकां ऑफरिंग्स दिवं येता. तदनंतर हिज ग्रेस राधाकुंड प्रभुजी. Over to you, His Grace Anant Raghav Prabhuji. Hare Krishna. Am I audible, Prabhuji? Why, Prabhuji? Clear as sir. Hare Krishna. So, Hare Krishna. तर मुरलीधर चरण प्रभू आणि श्रीमान राधाकुंड प्रभू हांगेले विशेष धन्यवाद की आयचे इतलें लायक व्यास पूजा कार्यक्रमांत म्हाका उलोवची संधी मेळ्ळा. तर जशी प्रभुजीन सांगले की आमी ऑलरेडी व्यास पूजा सेलिब्रेट केला. तर आज म्हाका जे मेसेज मेळ्ळे आय वॉज व्हेरी हॅपी अँड हियरिंग वंडरफुल डिवोटीज इतलें लायक कोण आयकून म्हाका आनीक मस्ती संतोष जाता आसा. तर मस्ती डिवोटीजान महाराजा विशेष सांगले आणि विशेष रूप तांगेल जे विंगड विंगड क्वालिटी आसा. तर एक माताजीन आणि आमगेले माधव चरण प्रभुजीन हांवें सांगले की महाराजाल जे क्वालिटी आसा नम्रता ह्युमिलिटी महाराज एकदम नम्र आसा. आणि एक माताजीन की आनी आय थिंक माधव चरण प्रभून सांगला की महाराज कितले गॉड ब्रदर्स म्हणजे जे प्रभुपादाल जे डिसायपल आसा तांकां कितलो महाराज रिस्पेक्ट करता. तर म्हगेल मनांत एक अशी पास्ट टाइम जे हांव स्वता पळयला ते हांव आज नरेट करता. 2015 हांगा गोवर्धन इको विलेजांत जीबीसी मीटिंग आशिल्ले. जीबीसी तुमकां जर गोतना आसलेली जीबीसी मेल इस्कॉनात जे मेन मॅनेजमेंट कमिटी आसा तांगेले मीटिंग आशिल्ले हांगा. आणि ऑल ओव्हर वर्ल्डाचे जे बिग बिग लिडर्स आसा ती तांणी हांगा आयलेली ती. आणि तांतू आमी प्लॅनिंगांत आशिल्ली आमी प्लॅनिंग टिमांत आशिल्ली हांव गौरांग प्रभू आणि मस्ती सकट डिवोटीज. आणि आमगेले तितले रूम्स नाशिल्ले. तर तेन्ना आमी सगळ्यांक ईमेल पेटयलेले की तुमी केन्ना येता ती खंयच्या डेटा येता ती. तर तेन्ना हिज होलीनेस गोपाल कृष्ण महाराजांक आमी निमगिलेले की तुमी केन्ना येता ती आणि तुमगेले कसले स्पेशल रिक्वायरमेंट आसा ती. तर तेन्ना गोपाल कृष्ण महाराज म्हणाली ती की हांव मिटिंगा येता जाल्यार हांव गोवर्धन इको विलेजार राबना कित्याक की म्हाका इस्कॉन मिरा रोड जे नवीन टेम्पल जाला थंय म्हगेले मस्ती प्रोग्राम्स आनी मिटिंग्स आसा ती. तर तुमी म्हगेले खातीर रूम्स दवरनाकात. तर आमकां एक्चुअली रूम्सा शॉर्टेज आशिल्ले. तर मागीर आमगेले जे
लिडर्स आशिल्ले तांणी डिसायड केले ते आमगेले गोवर्धन इकोविलेजांत एक रूम आसा गोकुल कॉटेज म्हणून, तर थंय रूम आसा जाल्यार थंय अटॅच टॉयलेट एक डॉर्म टायप फॅसिलिटी आसा. तर आमी तांकां त्या रुमान दवरले आनी कारण की होल डे ही वील बी इन मिटींग आनी तांणी खाली दिवसान तूं जर रुमा वचचें तर वचेत, तशी आमगेली प्लॅनिंग आशिल्ली. तर ज्या दिवस मिटींग सुरू जाले फर्स्ट दिवस मिटिंगान तूं जेन्ना हिज होलिनेस गोपाल कृष्ण महाराज आयली ती तेन्ना राधानाथ महाराजान पळयलें तांकां आनी दंडवत केले आनी तेन्ना महाराजान जे असिस्टंट आशिल्ले महाराजान तांकां निमगेले आनी खंय राबता आसा ती. तर कोण की म्हणलें की गोपाल कृष्ण महाराज आनी गोकुल कॉटेजार राबता आसले. तर गोवर्धन इकोलेजा विंगड टायप्स ऑफ रूम्स आसात ती. तर गोकुल कॉटेजान तूं अटॅच बाथरूम अपसेट आणि महाराजान सांगले की अरे इतलो व्हड प्रभुपादाल डिसायपल आसा ती, इतलो व्हड इस्कॉना लिडर आशिल्ले, तांकां गोकुल कॉटेज कसला तुमी एलोकेट केले. तांकां सकट बॅकग्राऊंड सांगले अशी महाराज म्हणाले ती ओके आता दुसरो आमगेलो रूम्स आसत जे अटॅच टॉयलेट आणि लायक बेस्ट रूम्स आसत तर तेन्ना तांकां म्हणाली तांणी की ना महाराज सकट आमी ऑलरेडी एलोकेट केला. तेन्ना महाराजान कसं केलें, महाराज स्वता वचून सांगले की मिगेल तुम्ही रुमांतून सामान काढया ती म्हाका त्या गोकुल कॉटेजा रुमांत तुम्ही दवरया ती आणि थंय तुकून तांगेल सामान थंय रुमांत दवरया ती. तर विदिन 10 मिनिट्स महाराजान तांगेले असिस्टंटाक सांगले आणि तांगेले असिस्टंटान म्हाका सांगले आणि 10 मिनिट्सान तू आमी महाराजान सकट सामान शिफ्ट करून गोकुल कॉटेज रुमांत शिफ्ट केले. आणि आय रियली रिमेंबर टुडे ऑल्सो महाराजान त्या दिवस हेल्थ इतलें लायक नाशिल्लें. रियली जस्ट टू गिव रिस्पेक्ट टू द सिनियर गॉड ब्रदर्स महाराजांना स्वताक डिस्कम्फर्ट जाल्ली जो स्वता खातीर कसले इनकन्विनियन्स महाराज वचचे तयार आसा. आणि being the founder and the visionary of this place, giving up his own room, his own comfort zone, his own so many other things, ते सोडून महाराजान गोपाल कृष्ण महाराजा खातीर इतले केले ते एक व्हड मेगेल खातीर एक हें आशिल्लें. प्रभुजी वॉइस कट जाला. कॅम स्क्रीन स्टक झालेला आसा प्रभुजी, फ्रीज झालेला आसा. ना एक टॉवेल हाडलें तर ते इतलें क्लीन दिसनाशिल्लें. तेन्ना इमिडिएटली बद्रीनारायण महाराजान सांगले की अरे आय वॉन्ट क्लीन टॉवेल. तर त्याच टायमा हांव ते सायडार राबलेलो आणि त्याच टायमा राधानाथ महाराज थंय आयली ती आणि राधानाथ महाराजान म्हाका पळयलें आणि हांव लेखलें अरे महाराज ह्याच टायमा आयली ती. आय वॉज जस्ट थिंकिंग नाउ व्हाट विल राधानाथ महाराज से. And immediately राधानाथ महाराज म्हणाला की why don't you go and run and get nice towel for महाराज. हांव महाराजा म्हणलें ओके महाराज आणि हांव धांवन गेलो आणि नायक फ्रेश जे टॉवेल आशिल्ले ते घेवन आयलो. आणि जे दोटा हांव बद्रीनारायण महाराजाच्या रुमान नॉक केले तेन्ना बद्रीनारायण महाराज म्हणाले येस. हांव म्हणलें महाराज टॉवेल. तर बद्रीनारायण महाराज म्हणाली ती आय डोंट नीड टॉवेल. राधानाथ महाराज स्वता तागेल रुमाक गेल्ली ती आणि तांगेल रुमान तुजे फ्रेश टॉवेल आशिल्ले ते घेवन येवन तांणी म्हाका दिली. तर म्हाका आनीक एकदम हर्ट जालें की अरे एक तर ऑलरेडी मिस्टेक जाला ताजेवन वयरी राधानाथ महाराज स्वता तांगेल रुमाक टॉवेल घेवन आयली म्हणून. तर मागीर ते म्हणाली ती नाही दिस इज अ व्हेरी गुड एक्सचेंज. राधानाथ महाराज पर्सनली केम आणि तांणी आमकां टॉवेल दिलें म्हणून. तर एकदम टचिंग आशिल्लें. तर मागीर नेक्स्ट दिवस राधानाथ महाराजाक मेळ्ळो आनी राधानाथ महाराज सॉरी म्हणलें की अशें जाल्लें and he was happy. तर तेन्ना म्हाका बद्रीनारायण महाराजान एक स्टेटमेंट म्हणलें की थँक यू बिकॉज ऑफ यू वी हॅड वंडरफुल एक्सचेंज अँड वी हॅव वंडरफुल टॉवेल एक्सचेंज. मागीर इतले मागीर जे इन्सिडेंट जाले बिकॉज ऑफ दॅट बोथ द महाराजेस हॅड अ नायस एक्सचेंज. सो हे लायक आमी आयकता ती महाराजा बद्दल. महाराजा लायफान महाराज स्वतः लोकांक एक एक्झाम्पल म्हणून सांगतात कशी ह्युमिलिटी टायमान तू प्रॅक्टिस करू येता आणि केन्ना सिच्युएशन येता स्वतः बॅकग्राऊंड वच्चे आणि लोकांक फॅसिलिटी दितात. आमी मस्तीपण म्हणटा ती यू आर प्रभू आणि आय एम दास. बट राधानाथ महाराज एट एव्हरी गिवन टाइम तांणी
स्वतः एक्झाम्पल त्यांनी एक्सप्लेन करतात की हाऊ आयडियल सर्वंट ऑफ द सर्वंट इज. तर सगळ्यांक खूप खूप आभार आणि परत एक पंत धन्यवाद हे सुंदर मग संधी दिलेले. परमपूज्य राधानाथ स्वामी महाराज की जय. श्रील प्रभुपाद की जय. ग्रेस अनंतराघव प्रभुजी की जय. आमका सौभाग्यस की महाराजाला पर्सनली जाऊन सेव केलेला आहे ग्रेस अनंतराघव प्रभुजी. मारिस ग्रेस राधाकुंड प्रभुजी ತಂಗೆಲೆ ಮುಖಾರವಿಂದ ತಗೊಂಡು ಐಕೂಚೆ ಅಸಲೆ ಅವಸರ ಮಹಾರಾಜಲ್ ವ್ಯಾಸ ಪೂಜೆ ಅಸಲೆ एक नमुनेरी सेलिब्रेट करचे अवसर आमकां मेळ्ळेलो आसा. आतां आमकां ग्रेस राधाकुंड प्रभुजीला तगून ऐकूया. हरे कृष्ण. ओवर टू यू प्रभुजी. राधाकुंड प्रभुजी मस्त बरं आसा महाराज. हरे कृष्ण. पर्सनली ओट्टू आशिल्ल्याची राज्याचे होड कसं जाय आमकां महाराजाला विषय ऐकूचे का म्हणून आता आमकां कळटा. ओवर टू यू प्रभुजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. आमकां तितला आता आज वेळ ना जाल्यार हांव थोड्या थोड्या कथांनी उलोवचें म्हणून लेखला. नमो ओम विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते राधानाथ स्वामी नित्यनामिने. म्हळ्यार महाराज तांगेले कस कसले आमी एक वैष्णवाले 26 क्वालिटीज पळयता ती तांतू एक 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 क्वालिटी कशी महाराज एक्झिबिट करतात ते आमकां पळोवचें मेळटा. एक वेळा वन ऑफ द यात्राज आमी वृंदावना देखून जयपुरा वता आशिल्ली ती. तर तशी वता आसतना आमी मध्येन तू बॉर्डर क्रॉस करता ती यूपी देखून राजस्थानांतू. तरी हांव तेन्ना बस इन्चार्ज आशिल्लो आनी म्हाका सांगलें की हांव लास्ट बसान बसूं का म्हणून. तर त्या सगळ्या पुरा बस आनी हें पुरा रेडी करच्यान तूं म्हाका म्हगेल्या ब्रेकफास्ट आनी कसं करच्याक टायम मेळ्ळी म्हाका. म्हणल्यार मागीर पळोवया आमी मागीर घेवया येता म्हणून अशें म्हणून आशिल्लें. तर त्या बॉर्डरान तूं पुरा बसेस राबयलें तांकां सांगता टॅक्स पेईंग आनी करचें आशिल्लें म्हणून. हांव एकाड तेकाड अशी धांवता आशिल्लो. तरी महाराज तांगेल कार म्हळ्यार फर्स्ट बसचा मुखार महाराजाल कार आसता आनी तेन्ना तशी आनी महाराज बशिल्ले आशिल्ले ती आनी तांगे आनीक कोणी प्रभुपाद डिसायबल आशिल्ली ती. आनी महाराज हांव अशें पळयलें महाराज तांगेले ब्रेकफास्ट प्रसाद घेता आशिल्ली ती. ब्रेकफास्ट प्रसाद घेता आशिल्ली ती आनी हांव हांगा थंय धांवता आशिल्लो. महाराजान आपयलें म्हाका म्हळ्यार कसान चल्लां म्हाका म्हणाली ती. म्हळ्यार अशें त्या बसाचे कसं टॅक्स आनी कसं भरचें आशिल्लें तें भर न्ही म्हणून पुरा बसेस राबयलां तांणी. ताका एक 5-10 मिनट भितर स्टार्ट जातालें बसेस पुरा म्हणून. मागीर आतां तितलें सांगलें आनी हांव अशें भायर सरचें सुरू जाताना महाराज म्हणाले तूं तुगेलो ब्रेकफास्ट घेतला बाय. आनी महाराज हें पुरा बसेस हें करतना म्हाका तितलो वेळ मेळ्ळी ब्रेकफास्ट घेवच्याक म्हणून. तर महाराजान एकदम पळयलें म्हाका म्हणाले तांणी म्हणलें तांणी मागशी बशिल्ले तांणी आनीक थोडे प्रसाद घातले तांतू तांगेल्या प्लेटान तूं आनी म्हाका तें उकळ दिलें. म्हाका म्हणालें ती हो प्रसाद खा तूं म्हणून. तर हांव एकदम म्हळ्यार आतां म्हळ्यार जनरली अशी आमी मागशी महाराजान मागशी महाप्रसाद आनी हें तें पुरो तांणी चमकल मागीर आमी घेतात. ह्या डायरेक्टली ऑफर जातना म्हळ्यार अरे आतां ना कशी म्हणचें पूण हांव इमिजिएटली त्या प्लेट घेवन सायड वचून थँक्यू वेरी मच महाराज म्हणून ते इमिजिएटली हांव वचून प्रसाद एकदम ऑनर करून म्हळ्यार तेका म्हाका लागलें की इतलें हांव सेव आनी करता आसा तांतू एक गुरू महाराज जाले महाप्रसाद मेळचे डायरेक्टली एक भाग्य म्हणून हांव लेखलें तें आनी ते हांव महाप्रसाद ऑनर केलें आनी मागीर इमिजिएटली ते जालें. मागीर 5 मिनट भितर मागीर बस भायर सरली पुरा. मागीर आमी जयपुरा वचून मागीर मुखारचे आमगेले प्रोग्रामांनी जाले. तशेंच एक वेळ आमी बेलवन म्हणून वृंदावनांत जशी वृंदावना यात्रा वेळार बेलवन म्हणून जाग आशिल्लो थंय वता आशिल्ली ती. तर हांव महाराजाल म्हळ्यार एक सेक्युरिटी टायप म्हळ्यार तांगेलो वटू कोणी एकलो आसूं काक येत न्हय तशें म्हणून एक हांव जनरली आसता आशिल्लो तांगेलो वटू. तर एक वेळा अशी तांगेलो वटू मागशी वता आसतना तांणी थंय बोट आशिल्ली त्या बोटीर अशी पांय दवरून वयर वता आशिल्ली तेन्ना म्हळ्यार आमी नेक्स्ट हाजेर क्रॉस न्हंय क्रॉस करून वचचें आशिल्लें थंय यमुना आशिल्ली ती.
तरी हांव म्हाका अशें तरी आय डोंट नो हांव म्हणलें अरे हांगा कसं आतां महाराजान पांय उदकान दवरता ताका एक चान्स आसा म्हणून अशें हांव लेखता आशिल्लो की महाराजान अशी यमुना देखून अशी पांय उकळटा ताका तांगेले पांय देखून उदक पडल्यार तें घेवका म्हणून अशी एक मनांत एक हें आयलें तर तशें जाताना तर त्यातनं म्हळ्यार बगले कोणी आसता तांकां ह्या पुरा कसं गोत नाशिल्लें तर हांव म्हणलें एक चान्स घेवया म्हणून अशें हांव महाराजान मागशी गेल्लो आनी महाराज तांणी एक पांय बोटीर दवरलो आनी दुसरो पांय कशी उकळ्ळो त्या उदक तांगेले पांय देखून येता आशिल्लें हांव म्हगेले दोन्ही हात महाराजाला चरणा सकयल अशी दवर न्हू तांगेले ते उदक पडता आशिल्लें त्या यमुना उदक महाराजाल्या चरण कमला देखून येता आशिल्लें तें इमिजिएटली हांव घेवन पिल्लो हांव तें एक स्पेशल ब्लेस हांव लेखता असो की यमुनाच्या उदक महाराजा चरणा देखून येवन तें ब्लेसिंग्स स्पेशल ब्लेसिंग आनी त्यातनं महाराज एक सारी म्हण ती तरी बाकीच पूरा अरे तुम क्या कर रही है म्हणाले ती म्हणे अरे मौका मिला है तो चौका मारना चाहिए तशीच हांव 97 तू कृष्ण कॉन्शियसनेस आयलो तेन्ना हांव आमगेले विश्वरूप प्रभूलो कावन्सिली जावन आशिल्लो थंय अशी उलयता ती विश्वरूप प्रभून सांगिल्लें की आमगेले गुरु आमगेल्या हृदया देखून प्रगट जातले म्हळ्यार इट विल बी रिवील्ड थ्रू युअर हार्ट हांव म्हळें अशी कशी म्हणून हांव अशी लेखता आशिल्लो तरी हांव मागीर 98 तू एक इंडियान खंय एक फफून म्हणून युपीन एक जाग आशिल्लो थंय एक प्रोजेक्ट चालू आशिल्लें तातूंत थोडें काम करता आशिल्लो थंय देखून म्हाका कार्तिक वेळार कार्तिक म्हयन्यान तू म्हाका 2-3 दीस रज आशिल्ली ती म्हाका थंय वृंदावना वचचे एक चान्स मेळ्ळें तर तें एक अरावंड 4 घंट्याची वाट आशिल्ली हांव म्हणलें आतां थंय वृंदावना हांव वचून करचें कशें जाल्यार म्हणून खाली एक कृष्ण बलराम देवस्थान म्हाका गोत बाकी कसांनी गोत ना थंय हांव करचें कसां थंय म्हणून तर ऑन द वे हांव अशी विचार केल्ले की कृष्ण बलराम देवस्थाना चमकल मागीर हांव फर्स्ट संन्यासी कोण फर्स्ट संन्यासी पळयता हांव तांकां हांव म्हगेले गुरू म्हणून स्वीकार करता म्हणून अशी एका विचार करून वृंदावना वता आशिल्लो आनी मागीर वृंदावना पावता हांव वृंदावना पावन मागीर आतां हांव देवाला प्रार्थना करता आसा की देवा संन्यासी कोण म्हणून तुवें रिवील करता अशें करून हांव भितर चमकलो भितर वता कार्तिक म्हयनो म्हळ्यार ते आमी मस्तू पळयतात की लॅम्प ऑफरिंग जाता आसता ते मस्तू लॅम्प दिसता आनी म्हाका हें कसां गोत नाशिल्लें कसां म्हणून तरी मस्तू लॅम्प्स ऑफर जाता आशिल्लें ती आनी हांव हांगा थंय पळयता आसता तरी थंय पळयता आसतना हांव वैष्णवांक प्रणाम केलो आनी मागीर डेटीजांक नमस्कार करच्याक अशी आड पडला हांव आड पडतना हांव प्रार्थना करता आसा देवा म्हगेलो गुरू रिवील कर तूं म्हणून तर हांव नमस्कार करून अशी उठयतना म्हगेल्या येद्राक दोळ्या येद्राक अशी 2 चरण दिसतात म्हाका 2 चरण दिसतात हांव कोणाले म्हणून आनी एकदम महाराज पांय म्हळ्यार अशी आमी लोटस फीट म्हणटा पळय तशी एक्चुअली तशी दिसता आशिल्ली म्हाका तेन्ना हांव म्हणल्यार अरे हे कोणाल पांय म्हणून तर हांव तें पळयून नमस्कार करून अशी वयर अशी पळयतना राधानाथ महाराज थंय रबून आशिल्ले ती तर हांव इतलें म्हळ्यार आय वॉज सो हॅपी की हांव म्हणलें देवा म्हळ्यार धन्यवाद तुगेले मस्तू आनी विश्वरूप प्रभू तांगेले बगलेक आशिल्लो विश्वरूप प्रभूक हांव सांगलें अशी तुमी सांगिल्लें म्हणकेची हांवें अशी लेखिल्लें हांवें की फर्स्ट संन्यासी तांकां गुरू मानता म्हणून तरी राधानाथ महाराज इज माय स्पिरिच्युअल मास्टर तर ह्या एक वेळा हांव आमगेले व्यास पूजन महाराज आसतना हांव हें सांगलें तर त्यात महाराजान कसं सांगा न्ही म्हाका पण मागीर आमी ब्रह्मचारी पुरा
प्रसाद घेता आशिल्ली ती तेन्ना महाराज म्हाका आयली ती आनी मागीर म्हाका महाराज म्हणाले ती म्हाका सुरेग वता आशिल्लो जाल्यार हांव वृंदावनाक वचना आशिल्लो म्हणून तूं म्हाका डिसेबल जाता जाल्यार हांव वृंदावनाक वचना आशिल्लो म्हणून तेन्ना अशी म्हणटा ती मागीर म्हणटा ना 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 तशें कांय ना लायक सेव करनासता तर धन्यवाद तुगेलो मस्तू मस्तू म्हणून तरी महाराजान मस्तू पुरा वेगवेगळ्या सेवांत तूं एंगेज केलेलो आसा तांगेले मस्त कृपा आसा आमगेले वयरी तरी हांव गुरु महाराजाक मस्त मस्त धन्यवाद दिता की तांणी आमी कसकसाने भायर आसतना कसकने पुरा कसकसान वेगवेगळे कसने कोर नाशिल्ली ती कशी की आमी आमगेल्या भक्ती मार्गार आमकां तांणी गायडन्स दिता आसा ती आनी मस्त वेगवेगळ्या तांगेल्या प्रोजेक्ट्सांत तूं आमकां सेव करचे चान्स मेळटा आसा कितले जाता आमकां तितले आमी तांगेले सेव करता आसा ती आनी सगळ्यांक आमकां कितले आमकां जाता तितले सेव केल्यार आमकां सगळ्यांक लायका म्हणून तांगेल्याक आमी आशिर्वाद मागता ती His Holiness Radhanath Swami Maharaj ki jai. His Hare Grace Krishna. His Grace Radha Kund Prabhu Ji ki jai. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Jai Shri Prabhupada jai. कृष्ण बलरामानं त्यांनी ತಂಗೆಲ ಗುರುಲ ಜಾಗೆ ಅವಂತಿಪುರ ಅವತ್ತಾಚಿ ತಂಗೆಲ ಶಿಕ್ಕೊಂಡ್ ಪೂರ ಜೊತೆ ಕಸಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಗೆ 64 days में तंगल शिकवण जतके पूरा नमूने स्कल है पूरा नमूने चे नॉलेज आर्ट्स पूरा शिकवण जता तशी तनी ते सोणवच पुढे तंगल गुरुदक्षिणा गुरुला वचून सांगतास की आमगेल पूरा शिकवण जल्ला आणि कसं तुम्ही सांग कसं गुरुदक्षिण जे कसं देऊ का म्हणून त्यांना संदीपने मुनी कळत की आणि स्पेशल सांगायला की कष्टशिलेक वस्तू निमगो का म्हणून तश त्यांनी तंगेला मोर गेलेल पुत्ताला जीवन जाय म्हणून सांगून सांगू असं तश कृष्णान वचून गोतसते काणी पुरा पांचजन्य राक्षसाक मारनो यमराजाला वचून पुत्ता हाडचे शीची ते हाण जत्ताची गुरुला उपास निमगोचस के गुरु आणि तुमका कसं जाय गुरुदेव म्हणून त्यांनी म्हणताच की आता म्हणलेलं मग तृप्ती जाल्ले तुमकडे आणि कसले मग नक्का तुमगेल घरकड वच्चेची म्हणून अशी आमकां आता परमपूज्य राधानाथ स्वामी महाराजाला पोट्टशील शिष्या तांगेले एक ब्रह्मचारी शिष्या तांगेले एक मुखारविंदात कुणी ऐकूचे मेळ्ळेले इतले व्हड सौभाग्य भारी रेर आमकां असले एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळेले थँक्यू व्हेरी मच प्रभुजी तुमकां हरे कृष्ण की आमकां असले एक अवसर दिलेले का आमकां डायरेक्ट गुरुपूजा वच्चे आता माधव चरण प्रभू रेडी आसा पुष्पांजली करता आमी फुडें वय प्रभुजी ओके ओके तरी कशें करता आमी म्हणया की बाकीचे म्हणटली ती कशी करता ना प्रभुजी तुम्ही म्हण सांगत म्हळ्यार सकड नवे आशिल्ले प्लॅटफॉर्मान तू राईट ओके ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितंश्च नमो ओं विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी निति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले
श्रीमते भक्ति सिद्धांत सरस्वती नामिने श्रीवार्षभानवी देवी दयिताय कृपाब्धये कृष्ण संबंध विज्ञान दायिने प्रभवे नमः। माधुर्योज्वल प्रेमाढ्य श्रीरूपानुग भक्तिद श्री गौर करुणा शक्ति विग्रहाय नमोस्तुते। नमस्ते गौरवाणी श्रीमूर्तये दीनतारिणे रूपानुगा विरुद्ध अपसिद्धांत ध्वांत हारिणे। नमो गौर किशोराय साक्षात् वैराग्य मूर्तये विप्रलंब रसाम्भोधे पादाम्बुजाय ते नमः। नमो भक्ति विनोदाय सच्चिदानंद नामिने गौरशक्ति स्वरूपाय रूपानुगावराय ते। गौराविर्भाव भूमेस्त्वं निर्देष्टा सज्जनप्रिय वैष्णव सार्वभौम श्री जगन्नाथाय ते नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामिने गौरतिशे नमः। पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूप स्वरूपकं भक्तावतारं भक्ता कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। जयतां सुरतौ पंगोर मम मंद मतेर्गति मत्सर्वस्व पदाम्भोजो राधा मदन मोहनौ दिव्यावृंदारण्य कल्पद्रुमाद श्रीमद्रत्नागार सिंहासनस्थौ श्रीमद् राधा शिला गोविंद देवो प्रेष्ठालभि सेव्यमानो स्मरामि। श्रीमान् रसारंभी वंशीवट तटस्थित कर्षन् वेणु स्वनैर्गोपी गोपीनाथ श्रियस्तु न। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। माधवचरण प्रभू आता तुम्ही एक थोड्या हातांत फूल घेऊन रब्बादी आणि आमगेल तर्फेन पुरा जणां तर्फेन आमी तुम्ही महाराजांक ऑफर कराती। हांव तांगेल प्रणाती म्हणटा आणि मागीर पुष्पांजली म्हणताना त्या फोटोक 3 वेळा आमी म्हणटा जाता पुष्पांजली महाराजांक। तर 3 वेळा महाराजांक पुष्प ऑफर करता। नम ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते राधानाथ स्वामी इति नामिने एष पुष्पांजलि। राधानाथ महाराज की जय। नमो ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते राधानाथ स्वामी निति नामिने एष पुष्पांजलि। राधानाथ महाराज की जय। नमो ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते राधानाथ स्वामी निति नामिने एष पुष्पांजलि। राधानाथ स्वामी महाराज की जय। राधानाथ स्वामी महाराज की जय। आता तर आम्ही गुरुपूजा चालू करूया। अनंतर आगाऊ प्रभू हांगा स्टार्ट करता ती। हरे कृष्ण। So
संसार दावा नललिधलोका अनाय कारुण्य घन घन भक्तस्य कल्याण गुणार्णवस्य वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् भक्तस्य कल्याण गुणार्णवस्य वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् महाप्रभु की तन नित्य गीता अनिग्रवाद्यान् मनसोरसेना महाप्रभु की तन नित्य गीता रोमाञ्चकम्पा तरङ्गभाजो वन्दे गुरो श्री शरणारविन्दम् रोमाञ्चकम्पा तरङ्गभाजो वन्दे गुरो श्री शरणारविन्दम् श्रीविग्रहाराधन नित्यनाना शृङ्गारतन्मन्दिरमार्जनादो श्रीविग्रहाराधन नित्यनाना शृङ्गारतन्मन्दिरमार्जनादो युक्तस्य भक्तां शनियन्दतोऽपि वन्दे गुरो श्री शरणारविन्दम् युक्तस्य भक्तां शनियन्दतोऽपि वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् चतुर्विधा श्री भगवत्प्रसादो स्वाद्वन्द्वकृतान् हरिभक्त संघा चतुर्विधा श्री भगवत्प्रसादो स्वाद्वन्द्वकृतान् हरिभक्त संघा श्रीभद्रेतिं भजतं सदैव वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् श्रीराधिका माधवयोरपारा माधुर्य लीला गुणरूपा नाम्ना श्रीराधिका माधवयोरपारा माधुर्य लीला गुणरूपा नाम्ना प्रतीक्षणा स्वानलोलुपस्य वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् प्रतीक्षणा स्वानलोलुपस्य वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् निकुञ्जयो रतिकेलिसिद्धये Dayali Viryo Nirapekshamya Nikunjayona Radhikeshya Dayali Viryo Nirapekshamya Tatradidaksha Divallabhasya Vande Guru Sri Charanaravind
वंदे गुरु श्री चरणारविंदम् साक्षात्सरित्रेण समस्त्रशास्त्रे उत्तष्टताभागतैव शक्ति साक्षाधरित्वेन समस्तशास्त्रे किन्तु प्रभोया यैव तस्य वन्दे गुरु श्री चरणारविन्दम् किन्तु प्रभोय प्रियैव तस्य वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् यस्य प्रसादात् भगवत्प्रसादो यस्य प्रसादात् न गति कुतोऽस्ति यस्य प्रसादात् भगवत्प्रसादो यस्य प्रसादात् नदति कुतोऽस्ति ध्यायन्तु वांस्तस्य यस्य श्रीसन्ध्या वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् ध्यायन्तु वामतस्य यस्य श्रीसन्ध्यां वन्दे गुरो श्री चरणारविन्दम् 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 जय जय गुरुदेव गुरुदेव जय प्रभुपाद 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 जय प्रभुपाद ओके प्रभु जी के आने के हौसले को थैंक यू वेरी मच प्रभु जी। हरे कृष्णा। राधानाथ महाराज की जय। ग्रेस राधा कुंड प्रभु जी की जय। ग्रेस अनंत राघव प्रभु जी की जय। डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद की जय। आजी आम्ही सकाळोट मेळाला आशिल्ले आसाची की परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराज व्यास पूजेक सगळ्यांक धन्यवाद की इतले एक लायक एक अवसर आमकां दिल्लेलो आसा। आमकां सेकंड लायफ म्हणून येता कृष्ण भावनामृतांतू दोन नमुनेरी दीक्षा असता। एक हरिनाम दीक्षा सुरवेर आसचे ते गुरुक सिलेक्ट कोण जाताची फर्स्ट दीक्षा हरिनाम दीक्षा म्हणटाची मागीर दोनी ब्राह्मण दीक्षा म्हणटाची ते हरिनाम दीक्षा जाताची दोनी चंद मेळचे। जस्ट तुमकां कसं म्हणकोळचे खातीर 9 जणांक जॉइन जाल्ले कसं म्हणकोळचे खातीर जस्ट सांगिल्ले की 2 नमुने दीक्षा आसा म्हणून। हरे कृष्ण। राधाकुंड प्रभुजी तुमकां कसले सांगू असले सांगी आता ना म्हणजे सगळ्यांक धन्यवाद। आम्ही फर्स्ट सेलिब्रेट करता आमगेले पुरा आनीक मस्त जाणांना आमगेले उलोवचें आसा पण आमी एकदम शॉर्ट नोटिसार हें केल्लें न्ही आमी सगळ्यांक इनवायट करचें जाय न्ही। हाजी मुखारी आमी विचार करता आसात की एक आनीक एक व्हड सेशन आनी करून आमी बाकी मस्त सिनियर डिवोटीज आसात आमगेले भागवत कोंकणी ग्रुपांतू तांकां सगळ्यांक आपोवन
तांका हांगा आमकां तांगेल्या महाराजा वाट मोस्टू पुरा फर्स्ट टाइम आसा ती त्यांनी आमकां सांगच्याक आयल्यार लायक म्हणून आमी एक लायक कन्विनियंट डेट पळोवन काय अरेंज करूं आमी म्हणून सांगता असो. थँक यू प्रभुजी. जस्ट एक दोन अनाउन्समेंट आशिल्ल्या. फाय आमगे रिक्वेस्ट आसा की भगवद्गीता तुकून आनी कृष्ण बुका तुकून ऑलमोस्ट 26 जणांनी रजिस्टर केलेलो आसा. तांतू 5 फर्स्ट सेशन तांतू रॅपिड टेस्ट आसता. तांतू 6 जणांक सिलेक्ट करताची आनी 6 जणांक ते क्विज भारी अट्रॅक्टिव्ह आसताले. 50-50 कौन बनेगा करोड़पति जी, कौन जाता भक्त म्हणाले टायटलान तू आयची प्रोग्राम जाता आसा. 8 गंटे तुकून 9:30 तय आसताले. मिस कोर नकाची म्हणून सगळ्याले अभ्यर्थन करता आसा. 10 मिनिट फुडेची लॉक ऑन करयाची. फर्स्ट राउंडान तुमकां एलिमिनेशन राउंड अप पळोवचे सुरू करूं मस्त स्पिरिच्युअल एंटरटेनमेंट प्लस त्यांची एक हे मेळता चान्स आसा. मिस कोर नकाची. 14th एडवेंट ऑफ भगवद्गीते तेसू 350 बांधव त्यांनी भगवद्गीते वाचता आसाची कोंकणीत हरी बोल हरी बोल हरे कृष्णा. 700 श्लोक असं 2-2 कोरून 350 प्लस जन बांधव त्यांनी वाजी होता असाची. तेव्हाही मिस करू नकाची. 5 घंटे सूर जाता. तंतु फर्स्ट अर्ग्रेस मथुरा माताजी आमकां एड्रेस करताले. एंडिंग आन तो इसग्रेस राधाकुंड प्रभुजी आमकां एड्रेस करता आसाची. त्यांची पुरा बांधव तांकां अटेंड करू सांगयाची. 5 o'clock तुकून सूर जाता. हरे कृष्ण. तुमगेल कोंकणी स्पीकिंग फ्रेंड्स आका रिलेटिव्स आका पूरा सांगयाची. हरे कृष्ण. सगळ्याले परमिशनस म्हण जाल्यारी इसग्रेस राधाकुंड प्रभुजीला इसग्रेस अनंत राघव प्रभुजी परमिशनस म्हण जाल्यारी आयच्या सेशनाक आमकां विराम दिवया आता. माधव चरण प्रभू तुमकां मस्त धन्यवाद की आयच्या सेशनान तुम्ही स्पॉटलाइट करूंक देवाल गुरु महाराजाला व्यास पूजेचे अरेंजमेंट केलेले का. वांचा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराज की शिवानंद शिला प्रभुपाद की. प्रभुजी हरे कृष्णा. थैंक यू मुरलीधर चरण प्रभु. थैंक यू वेरी मच प्रभुजी.